बक्षिता वय मन आसना कोणाक दुखोवपाचें जवळ तारखेर दिलना आमच्या गांवच्या वाटेन थोडीशी हॉस्पिटलां मतदारां थोड्या जाणांनी आमच्या धर्माचेर क्रिश्चन कम्युनिटीचेर जे नाका आमकां मोगान रावन जियेंक दिचें जे 18 तारीख आनी 20 तारखेर जाला ह्या जेन्ना काडोवपाची वाट आहा तेन्ना उसवाड आमकां जाय पडटा ह्यो उसवाडी वाट उजवाडाचे वाटेन आमकां काडोवपा वाट तर आमी चलताय हो उजवाड आमकां मुखार बरी वाट दाखोवपाक ह्यो वाती आदारान आमची एक कॅन्डल लायट मार्च हो आमच्या गांवांत आमी बाळाव केला तेका भाग घेयल्ल्या फूल कॅन्डल लायट मार्च वाट घेयल्ल्या पासत तशेंच म्हाका दुखापत जाला तशेंच मुज बरोबर आमच्या थोडे गांव भावांक बायलांक गांवचे कोण आयिल्ले आमच्या सपोर्टाक तांकां दुखापत जाल्या जे कोणें केला हांव तांकां बक्षिता दुसरें आयज हिंगा प्रेस भावां आहाय तुमकांय देव बरें करूं पडटा कित्याक तुमगे वावरांतल्यान जे आमी कितें करताय ते आख्ख्या संवसाराक आख्ख्या गांवांनी आख्ख्या गोंया हें कोटा तुमगे तितलें योगदान आहा जे कितें वायट बरें घडटा ते लोकां नदरे मुखार तुमी हाडून दिताय तुमकां तुमच्या फॅमिलीचेर देवान सपोर्ट आशिर्वाद घालून मागता आतां आयज इल्लो तेंपताय जाल्यार गांवांत आमच्या चळवळ जाली आमचें वय मन आसना कोणाक दुखोवपाचें जे 18 तारखेर आयतारा दीस जाला तेन्ना सगळे आयले थिंगा जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे मनीस आनी मोठे तेणी भासाभास केली आनी ते सांगिल्लें शांतीकाय सगळें बरे भाशेन जावपा जाय आयजूय हांव प्रेस आहा हिंगा आयजूय सांगता आमगे गांव शांतीचो मोगाचो आमकां आमगे वडिलांनी खंय दुस्मानकाय उत्पन्न करपाक सांगना आनी खंय दुस्मानकाय करूंकूय दिलना आमगे गांवच्या वाटेन थोडीशी आमगेर मागणी ह्या वाण सोदिता तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकारा बरी आयकून येयला आमगे गांव भावाचेर केस फायल जाले म्हण हो मुगे उरलो मुजकुडी दूख आसतना हांव तुमकां सांगो सोदिता सरकाराक कोणाचेरूय आमगे गांव भावाचेर वो कोण आमच्या सपोर्टाक येयलेल्यांचेर खंयचीच केस घासली आनी गायल जाल्यार विड्रॉ करची ही मुगे मागणी आमगे गांवच्या वाटेन हांव इतलें सांगो सोदिता ही उजवाडाची वाट आमकां सगळ्यांक जेन्ना काडोवपाची वाट आहा तेन्ना उजवाड आमकां जाय पडटा हे उजवाडी वाट उजवाडाचे वाटेन आमकां काडोवपा वाट तर आमी चलताय हो उजवाड आमकां मुखार बरी वाट दाखोवपाक ह्या वाटे आदारान आमची जेन्ना जेन्ना फ्रेडीची गरज पडटा गांवांत तेन्ना तेन्ना फ्रेडी हाजीर आहलेलो आनी हेच मुखार आसतलो तुमच्या सगळ्या मागण्यांनी देवान म्हाका बेगीन पेगोवणी दिची आनी तुमचे मदें बरे भाशेन पयलीं आहले तशें करून एक्टीव दवरचो आनी भोंवकूय दिवचें आनी थोड्या जाणांक हांव सांगो सोदिता जे आमगेले गांवांक वायट तर नदर दोन आहा जाल्यार आमगे गांवचे जायत जाणांगेली नदर तुमचेर आसतली आमगे गांवां वायट करून दिनाकाय आनी आमी गांवांत वायट करता थिंगा सदां उबे आसतले इतलें सांगता आनी सगळ्यांक हिंगा एक कॅन्डल लायट
मार्च हो आमच्या गावात आम्ही भराव केला तेका भाग घेयल्ल्या पासत हर एकल्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच जाय जाणांनी म्हाका फोन केलो ही एक संदी घेवन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक कोणागेले फोन म्हाका रिसीव करूंक मेळना जाय जाणांगेले मेसेजी आहाय सगळ्यांक आनी एक फावटी काळजाचे हात दोन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू शांतीन दवरूंक वावरताय आमकां शांतीन दवरूंक आमकां सरकारान सपोर्ट करचो ह्या दिसांनी हांवें थोडेशे व्हिडिओ चोयले हॉस्पिटलांत आमकां जाणा थोड्या जाणांनी आमगे धर्माचेर क्रिश्चन कम्युनिटीचेर थोडे नेगेटीव कमेंट्स मारले क्रिश्चन कम्युनिटीन खूंय नेगेटीव दिवना वो आमगे हरियाणांतल्यान खूंयसर नेगेटीव वचना ना आयज हांव सगळ्या मदें निसोड आहा जावं तो मुस्लीम जावं तो हिंदू जावं तो खंयच्याय धर्माचो क्रिश्चन वो आनी खंयच्याय धर्माचो जेन्ना करताय तेणें म्हाका एक मॅसेज चोयल्यो फ्रेडी जें जालां हें फायट हें सारकी ना आमगे गांवांत शांती सदांकाय उरप हे सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी खूंय कोणाक दुखोवपाक सोदलो ना हांव सरकाराक आनी एक सांगूंक सोदितां जे ह्या गांवांत जाय आसलेले जे गांवचे पंचायतीन मागलेले ते आमकां मेळना जे नाका ते आमगे गांवांत हाडून घायला आमी मोगान गांवांत जियेंक सोदताय आमकां मोगान गांवांत जियेंक दिचें जे 18 तारीख आनी 20 तारखेर जालां हे आख्ख्या गोंय आख्ख्या संवसाराक हें कळोन येयलां हांव सदांच हर एक इश्यूंत मुखार आसतालो पूण म्हाका लोक आपयतालो म्हाकाय घराको बसून खबर आसतना खंय कितें जाता तें कोण सांगत म्हूण म्हाका त्यो खबरो मेळटाल्यो आयज म्हज्या गांवच्या लोकांनी आनी जर भायले म्हणजे दुसऱ्या गांवचे लोक हिंग सांगपटा येवन तेणे गुजवणाची वात म्हज्या हातींतल्यान हिंग पेटयल्या आनी त्यो वाती उसवाड घेवन सगळ्यांनी पुरसांव काडला